प्रॉब्लेम साजी। वही माताजी ऐकत माताजी. हाँ। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. आयचे आज आम्ही वैकुंठावत सची पुराय जन तुमगेले प्रज्ञे रेडी कराची वैकुंठावची म्हळ्यार भारी सुलभ ना. आम्ही ऑलरेडी तिन्नी स्कंदांत एक पंत वैकुंठ वचून आयलेंची वैकुंठ वर्णन केला ब्रह्मान. आज आम्ही धांची स्कंदांत देवा लटू वत आसाची कृष्णा लटू वैकुंठ वचून येवचे आसा. तशी आमकां आमी मस्त भजन पुरा ऐकून आशा पुरा वैकुंठावचे खंयचे भजन उडकास की तुमकां कन्नडाचे इष्टु दिनೈ वैकुंठ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರ ಹೆಣ್ಣು ಎನ್ನುತ್ತಲಿದ್ದೆ. ಹಾ ಕಸಿಲೆ ನೀವ ಕಷ್ಟದಿಂದ वय आता भागवत येत तरी वैकुंठ काही भारी दूर ना म्हणून कळली की ना. कळली जाल्यार आज कळता. भारी लागी जाल्यार भारी सुलभ ना मेळचे. आमगेले ते भाव असना प्रज्ञे ते तशी रेडी केल्यार सुलभ अस. कितली सुलभ म्हणारी कृष्ण म्हणता भव सागर दाटूच कितली सुलभ म्हणारी. ते गायेचे पाय्य अच्छस न्हू तांत बेरलेले उद्दासी तितली सांज जाता भवसागर आम्ही कृष्णान चरण धरला रे. कृष्ण प्रज्ञेंत असला रे हे आमगेले मुवमेंट असना इस्कॉन म्हणाले आंतरराष्ट्रीय कृष्ण प्रज्ञा संघ म्हणाले त्या मुवमेंट तशी सुलभ कोण दिता. आम्ही ऍक्च्युली मस्त लक्की ना जाल्यार री ते भवसागर सगळे व्हडले समुद्र दांटूच म्हणारी भारी कष्ट आसा. तशी आम्ही त्या भागवतात दुखून आमकां भारी सुलभ जाता ते भव. तशी ते बघ आनीक ते एक असना ಕಡಲೊಡೆಯ ನಿನ್ನಡಿಯ ಗಡಿಗೆ ಬಿಡಲಾಗದು. तितली कॉन्शियस येऊ का देव नाशी आमका रब्बू जायना. देवाल कॉन्शियस नाशी आमका रब्बू जायना तितले ताकाची कृष्ण प्रज्ञे म्हणजे एक एक पंत जप करताना मात्र तश बरं नाही सगळो दिवस त्या आसका. तोरे दुजी विस बहुदे आमका कसं नाही नाशी समेत आसच्या जाता ज्याला देवा तुगल चरण नाशी आसच्या जायना म्हणून पक्कने तितल्या मी लेवलर ಏನಿ ಮುಂಡ್ ಜಲರ್ ವೈ ಓ ಭಾರಿ ಅಟ್ಯಾಚ್ಮೆಂಟ್ ಮೇಗಲ್ ಪೂತು ಮೇಗಲ್ घर ಮೇಗಲ್ सैट मेगेल बंगला मेगेल पांगर म्हण अटॅचमेंट आस ज्याला देवाल वैर वै मोग अस दोन दोन बोटा पाय दबरलेले म्हणते असल्यार कसं करत कसव्या देव ते अटॅचमेंट कट कोण सोडता. तुम्ही त्या नमुने करगून करगून देवा आणि तू नेशी विंगड गती ना म्हणून म्हणतात इतली कष्ट पुरायचे नाक जाल्यार रे. भायर देखून पळोवचे अटॅच्ड अशी आसका भितर डिटॅच्ड आसका. नारद मुनीन सांगचे सत्ता स्कंदांत युधिष्ठिर महाराजाक कशें आसका भायर देखून भारी अटॅच्ड आमगेले कर्तव्य कशें ताका समजावन आसका भितर देखून आमगेले हार्टान फुल्ली सरेंडर टू कृष्णा काया वाचा मनसा ब्रह्मा 10.14 कसं म्हणता स्थाने स्थिते श्रुतिगताम तनुवांग मनोबी. तुम्ही खै खै असाची थै ते रब्बा तुम्ही संन्यास जाऊ का ब्रह्मचारी जाऊ का तश काय ना. ಕೆಲವು ಜನ ಲೆಕ್ತತ್ ना आमची गेल पुरे दीक्षे घेतली गोळी संन्यास जाल्ली अय्यो कसकी दासी म्हण पर नाव संन्यास ती म्हण तश पुरा काय ना. आता संन्यास तुम्ही ब्राह्मण असो वैश्य असो शूद्र असो क्षत्रिय असो तुम्ही ब्रह्मचारी असो कसं नाही ग्रहस्थ आश्रमांत असो संन्यास आश्रम असो वानप्रस्थ असो खंयचे आश्रम कोणेही कशी कसं नाही असो तुमगेल बॅकग्राऊंड कसं नाही असो कसं खाऊन पिऊन असोची कसं घालणं कसं मत्तेन कसं नाही असो ಪೂರಾ ಜನ ಕೊಣೆ ದೇವಾಲ ಶರಣು ಗೆತ್ತಿಲೆಂಕ ದೇವು ಸೋಣ ಹಾತು. म्हणाले काजे लायक एक एक्झाम्पल दाखवून पळवेत त्या ब्रह्म म्हणता स्थाने स्थिता तुम्ही कोणेही कशी असो तश तशी रब्बून श्रुतिगताम तनु तुमगेले काया वाचा मनसा तनु वांग मन तुमगेले ದೇಹ ಅದಕ್ಕೂನು तुमगेले उत्तर ಅದಕ್ಕೂನು तुमगेले मन ಅದಕ್ಕೂನು तुमगेले कमाई दखून कसं पुरास ते पुरा देवाक समर्पण करेत कोरनु भक्ती आम्ही मेरवेत. तशी आम्ही भगवंताला प्रीती पात्र जावेत भगवंताला धामाक वचेत आम्ही वचनीची वचन अशा पण आम्ही त्यांचेची
आता आम कांय उडगास ना जाल्यार आमी कसं करताचे आता हांव निमगे दिता विजया माताजी तुमी जपानाक गेल्लेंच ना जपाना कशें आसा म्हणून गोतना तुम्ही कसं करताची जपान ऑलरेडी वचून आशिल्ल्या लागी निमगेताचे जपान कशें आसा ते कसं आसा कशें खाताची कसं खाताची कशी फोटो पळयताची व्हिडिओ पळयताची युट्यूबार पुरे सर्च करता जाल्यार हो जपानाक गेलेले म्हणके जाता तशीची आमकां गोतना वैकुंठ कशें आसा म्हणून जाल्यार ऑलरेडी वैकुंठा गेल्लेले तसले ब्रह्मान पुरे एक्सप्लेन करताना भागवतांत एक्झॅक्टली तांणी एक्सप्लेन करताची अशी गेल कुळे अशे आशिल्ले तशे आशिल्ले पक्षी अशे आशिल्ले विमान तशे आशिल्ले ते तेंचे जन ते 4 हात आशिल्ले तांणी कसकस नेकलेस घाल्लेले तांगेले हार कशे आशिल्ले रीग आशिल्ले पांया गांठी तशे पुरो तांगेले धोती कलर कशे आशिल्ले पुरो म्हणटाना आमकां एक नमुने गेल्लेले म्हणके फील जाता आज आमी ते तशी करू वतासाची वर्चुअल टूर टू वैकुंठ चली वैकुंठ गेल्यार वापस येनाची आम्ही येताची गजाला म्हणा वर्चुअल टूर आजी आमगेले ದಂಚಿ ಸ್ಕಂದಾಚೆ 89 89 लास्ट बट वन अध्याय 90 लास्ट लास्ट अध्याय ते नेक्स्ट क्लास तो लास्ट अध्याय ದಂಚಿ स्कंद मुग्धता ದಂಚಿ स्कंद भगवंताले आश्रय तत्व ऍक्च्युअल भागवतमाचे मेन तत्वस तांतू मेन तत्व तांची स्कंदांत येता तशी ताजे पर लास्ट तत्व मेन आजी आम्ही आजी पुढले चिके पार्टांतू 89 89th चॅप्टरांत कसं पळयला म्हळ्यार भृगु मुनी टेस्ट करचे वता कोण श्रेष्ठ त्रिमूर्तींतू ब्रह्मा विष्णू महेश्वरांतू कोण श्रेष्ठ म्हणून कडे फायनल डिसिजन कसं जाता कोण श्रेष्ठ म्हणून जाता विष्णू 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 श्रेष्ठ म्हणून आत्ता आम्ही कसं पळोवच्या बघता असं म्हणा आणि त्यांच्या अध्यायांतू अनेक काणी स्टार्ट जाता शुकदेव गोस्वामी अनेक काणी म्हणता विष्णूची देव विष्णूची श्रेष्ठ आणि विष्णू आणि कृष्ण सेम सेम विष्णू तत्व तंतुवै कृष्ण तत्व आणि के होड म्हणून दाखवच्या बघताच ते एक काणी मुखांतर श्रीधर स्वामी प्रकार अंतु भावार्थांत बरयला हे जाल्लेले ऍक्च्युली कुरुक्षेत्र युद्ध जावच पुडेची द्वारकांत जाल्लेले तसले काणी कुरुक्षेत्र युद्धा पुढे जाला एक म्हणता कसं जात की द्वारकांतू एक ब्राह्मण आशिल्ले विद्वांस तो बारी सिक्किलो तो ब्राह्मणाक बायल आशिल्ली तिका एक चेडू जाले चेल्ले चेडू ते चेल्ले चेडू जल्ली ಕೂಡ್ಲೆ ನೇಲ ಸ್ಪರ್ಶ ಭೂಸ್ಪರ್ಶ जल्ली ಕೂಡ್ಲೆ चेडू गेले ताका भारी बेजार जाले तो लेखता युजली अशी चेडान वच्चे पुरा असल पुरे जावचे एकय हांव त्या नमुने व्हडली वैष्णव पुरा आतां कोरनासका हांव कसं नाही तसल करनी हे मोस्टली चेडू गेलेले आमगेल राय असना उग्रसेना तदन द्वारकाच राय आशिल्लो कृष्ण आशिल्लो आळवीक करचे आशिल्लो उग्रसेना उग्रसेनाने मिस्टेक म्हूण सांगून तो ते बाब्बाक घेवन उग्रसेनाला आस्थाना वचून एदराक दवरून साम्म उग्रसेनाक बिश्टयता कसं बिश्टयत के ते भारी बेजारारी रडता रडता तो बिश्टयता कसं की 23rd श्लोकांत ब्राह्मण द्वेषी ए उग्रसेना तू ब्राह्मण द्वेषी तू दुरासे अति आस्तुका तू मोसगारू तशी तू राज जावच्याक अनर्ह तू काय प्रयोजन ना तुका इंद्रिय सुख चढ जाला ताजे निमित्त तुगेल कर्तव्यांत कसकी दोष जावन मेगेल चेडू गेल्ला तदन पुरे ब्राह्मण म्हणर भारी एक रेस्पेक्ट तशी मेगेल चेडू गेल्लो म्हणून हक्का उग्रसेनाक साम्म तोंडाईल बिश्टयता ब्राह्मण तशी तू हिंसेन तू संतोष पावता इंद्रिय पुरय तू कंट्रोल कोण घेना ताजे निमित्त आमगे प्रजे पुरय आम्ही पुरय दारिद्र्य दुःख पुरे अनुभविसता सची तुगल मिस्टेका निमित्त म्हणून सम बिश्टोन येता जाला कसं जाल्ले दोन्ही चेडू जाल्ले त्यावेळी गेल्ले तदनवय चेडा काणू आसतना जाऊन अशी सम्म सवून येयलो तिन्नी जाल्ले चर्रीच जाल्ले 5 6 7
आठ नव्व नव्व छल्ले चरडू वय जाल्ली ಕೂಡ್ಲೆ ಭೂಸ್ಪರ್ಶ ಜಾಲಿ ಕೂಡಲೇ ಮೆಲ್ಲೆ ತದನ ಓ ಸಾಮ್ಮ ಸೌತ ಸಿಲ ದ್ವಾರಕಾಂತ ಕೃಷ್ಣ ಸಿಲ ನವಮ ಚರಡು ಗೆಲ್ಲೆಲ್ತದನ तदंतई अर्जुन असता अर्जुन द्वारका येऊन नबून असता तर ऐकता कसं जल रे कसं ह्या नमुने सवतस तदन तो ते हवे असता कोण केशव कृष्ण तो म्हणता कसं नाही ब्राह्मणा कसं विषय रे मेगेला आता तू नाही तुका द्वारकांत रब्बून तो चिक्के बूस्ट करून टाकता हो ग्रेट म्हणून अर्जुन चिके हा ग्रेट म्हणजे खडच तिक दाखवच्या होता नाही द्वारक रब्बून एक एक नाही दोन दोन नाही नऊ नऊ चरडू गेल्यांची तुके एक रक्षण दिवच्याक एक एक कोणी धनुष दोरनुकी शस्त्र दोरनुकी येऊच्याक रब्बू कोणी नाचवे एक एक क्षत्रिय समेत येनिशवे इतली पंत वचून भिष्टो नाहीला एक कोणी तुक रक्तल नाच रे हंग कसं नाही हंगा पुरे जन आळसी जाऊन गेल्यांचवे यज्ञ याग कोरनो बेसल्यांचवे कसं आहे म्हण सांगून अर्जुन सौता तदನ आणि अनेक सौता ತಂಗೆಲೆ ಐಶ್ವರ್ಯ ತಂಗೆಲೆ ಬಾಯಿಲ್ ಚೆರಡುವಂಚಿ ಸನೆ ನಾ म्हणून रडतसिले ब्राह्मण क त्यांनी समाधान करती सोणू त्या रायपुरे कसं रायू म्हणून सांगून एक नाव मात्र काय प्रयोजन ना म्हणून सांगून सवत तदना म्हणता पळे हांव तुगेले चेरडाक नेक्स्ट धांची चेरडाक हांव राखता तुगेले चेरडुवाक ते चेरडू मर नाशी हांव पळयता हांव हे कसं नाही मेगेले हांव दिल्लेले प्रतिज्ञा जायनी म्हण जाल्यार हांव अग्निप्रवेश करता उज्जैन पडता ते काडी फस्ट अग्निप्रवेश करता म्हण सांगता म्हळ्यार त्या नमुने हांव तुका खंडित रक्षण करचे शुभ म्हण सांगून तदना हो म्हणता ब्राह्मण अय्यो संकर्षणू आणि वासुदेवू आणि आमगेले कृष्ण प्रद्युम्न तो भारी व्हड बिल्लुगार की अनिरुद्ध की कोणेय रक्षण करू जायना म्हळ्यार चतुर्व्यूह कोण परस वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्ध कोण रक्षण कर नतिले तू कोण रक्षण करतलो काय सुलभ ना करचक तांका जायना तील काम तू करता म्हणल्यार आम्ही काही सिरियस जाऊन घेवच्या जायना असं म्हणल्यार देवाक जायना तील काम तू करत म्हणा एक चेरडूपणशी म्हाका दिसता असं त्या पर जायना न्हू तर तू सिरियस घेऊ नका अग्निप्रवेश करची पर काय नका म्हण म्हणता तगाची अर्जुन म्हणता ना बा हांव संकर्षण वय नाही कृष्ण वय नाही कोणेय नाही कृष्णाल पूत वय नाही हांव अर्जुन मग खर्चेची एक पंत कसं सांगता री खोन दाखोचेची पक्कने ते चरडू यमापुरी गेल्लार वय हांव यमलोका वचून ते चरडा कापोन हाडता जाल्यार हांव सांगिले उत्तर बरोवन दिता म्हण सांगता ताकाची हांव शिवाक ओलसिला शिवची मेगेले तपस मेचून म्हाका पुरे मंत्र तंत्र पुरा दिला कसं नाही कसं जावक त्याला कोण खंयची लोक असल्यार ताक वचून तांडोन हाण तुका हाण दिता ची म्हण सांगून सांगता ताकाची तो जायत ब्राह्मण म्हणता जायत नेक्स्ट बाळान ते जाता ना तुका पयता तू यो म्हणता जायत म्हण अर्जुन थंय रपता आयले तांचे टायमाचे एक बाळान तिला दूख येयल कुळ्ळे ब्राह्मण अक्क आपयता अर्जुनाक यो रे यो रे यो रे म्हण अर्जुन कसं करता तागेला पाशुपातास्त्र म्हण एक असता तेज पयस फुडें यो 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 मेगेल चेरडाक राख म्हण सांगता तातूंत तो कुडले उद्दासना उद्दा तागेले हातांत घालून आचे मन पुरे कोरून महेश्वरा ईश्वराक नमस्कार पुरे घालता तागेले दिव्यास्त्राच पुरे मंत्र पुरे उडगास करता आणि तागेले बिल्लू ते गांडीवा म्हळ्यार बिल्लू घेवन वता वचून पाशुपतास्त्र सोडता कशें सोडता म्हळ्यार तांगेले घर आसा ते प्रसूतीगृह म्हणटाची पुरो हॉस्पिटल पुढे प्रसूतीगृहांत बाळांचेर करता ते फुल्ल प्रसूतीगृह फुल्ल कवर जावचे म्हण केशी सेमी सर्कल
फुल्ल तो बाण हे नमूने कवर करत म्हण रेक्का वयर बाण रब्बूनु नेट्टशी खंय दकुनु कोणेय कसने ಎಂಟ್ರಿ जावचे साध्य ना तोडतोड बारी मात्र वच्चे साध्य त्या नमूने स्ट्रॉंग लोखंडाचे एक नमूने नेट शिकोर तो कवर करता त्यांगल्या प्रसूतीग्रह कोणेय येवच्या का साध्य ना वच्या साध्य ना एक जळार समेत वचना तशी सगळे सगळे ते प्रसूतीग्रह त्या हागेले हंतु पशुपतास्त्र मगिरी ते रक्षा कवच ते चरडू जल्ले चरडू जल्ली ಕೂಡ್ಲೆ ರಡ್ತ ರೋಣು ರಡ್ತಾಸಿಲೆ सडन चरडू ಹೇಪಂತ ते ताजी देह समेत माया कोणी खंय आयलेल दिसनी गेल्लेल दिसनी चरडू रडतासिले पूरे जन पळयतासची पूरा जन लेद्राक देह समेत माया गायब ಅತ್ತ ಅರ್ಜುನ ಅಯ್ಯೋ ಕೈ ಮುಣ ಸದುಚ ವಚ್ಕನ ಅತ್ತ ಪೂರ ಜನಕ್ಕೆ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಜತ ತದನ ब्राह्मण तो म्हणता मग गोत्त असेल अर्जुना पुरा रागच्या वच्चा जाऊची वच्च असेल काम नाही असेल अर्जुन काय प्रयोजन देवाक जायना तिले अर्जुन करू बारी गोड जन शायलो म्हणून सांगून वापस अर्जुना बिश्वाचा स्टार्ट करता ब्राह्मण तदन ते कसं ना प्रद्युम्न अनिरुद्ध राम केशव खंची देवा काही राखू जायना तिला हो कसं करूया बारी गोड म्हणून सांगून समाची बिश्टयता कडेरी हो बारी बेजार करून घेता अर्जुन ना हा म्हणलें ना विंग पुरा लोक वचून हाडता म्हण सांगून हा वतात यमपुरी वत्ता म्हण सांगता यमराजाले लोक नाम सगळे हक्क राजधानीत नाव संयमनी संयमनी वत्ता म्हण सांगून तो अर्जुन यमपुरीक वत्ता संयमनीक थंय वचून यमराजाला निमगे तो म्हणटा कंचे येनी ते ब्राह्मणाल चरडू येनी म्हणता वय वय यमलोक येनी तशेलारी खंय वचून आशा पुरो म्हणून अग्निलोका वत्ता अग्निदेवा लागे कडेरी वरुणाला विभावरी म्हणून तागे राजधानी थंय वत्ता कडेरी नैऋत्याचे दिक्काचे निऋती म्हणून देवते वायुदेवते वत्ता पुरे जनल नेमगिता कोणालाही राजधानीक चरडू येनी थग तो कसं करता 14 ಪ್ಲಾನೆಟರಿ ಸಿಸ್ಟಮ್ಸ್ ನು 14 ಲೋಕ ಆಮ್ಗೆಲ್ ಭೂಲೋಕ ಮದೆಂತು ಸಕಲ ಸಾತಸ ಅತಲ ವಿತಲ ಸುತಲ ಪಾತಾಲ ತಲಾತಲ ಮಹಾತಲ ರಸಾತಲ ತೊಲೆಕ್ತ रसातला दखून वचून प्रति एक लोक वचून हा पळोवन येता म्हणून रसातला तला भितर पुराकडे वता खंयची लोकांत वयर वय वता स्वर्ग लोक जन तप ब्रह्म लोक पुरा लोक वता खंय गेल्ला रे चरडा सुद्दी ना भौतिक प्रपंच फुल्लच गेल्लो खंय ना चरडू ಎತ್ತ ಮಾಕ್ಷಿ ಜಲ್ಲೆ ಚರಡು ಕೈನ ಆ ಮಳೆಲ್ ಮಣ್ಕೆ ಅಗ್ನಿ ಪ್ರವೇಶ करता म्हणून पूर जनालेद्राक ಹೊಳ್ಳೆ अग्नीक रेडी करता राकुड गिकुड पुरे घालनो उज्ज पुरे सेट कोरन अशी अग्नीक भितर वत्त म्हणताना आमगेल कृष्ण येता कृष्ण म्हणता राब रे तुक चरडू नवे जाय यो वच हांव दाखयता म्हणता कृष्ण तागेले एक दिव्य रथ असता तांचो चारी घोडा ते रथार बेस करून हाका बायसरून व्हरता खंय वताच की तांणी पश्चिमा दिक्कांत वताच पश्चिमा दिक्कांत वताना तांणी नेलार वच्ची न्ही तांणी आकाशार वताची आकाशारी वताना मध्य लोका म्हणस आम्ही पंचस्कंदान पुरे लोकाचे वर्णन पळयलेलं असनो तांतू पूरा पार करून वताचे भायर भूमंडलाचे कसं पुरा द्वीप पर्वत आणि पुरे 7 लेयर पुरा असनो दाट लेयर पूरा पार करून वताचे तांणी मध्य लोका वताची 7 ओडोड पर्वत पार करताची तागेले सप्त द्वीप सप्त सागर भूमंडल पूरा पार करून लोका ग्रह बस लोका प्लॅनेट आशिल्लो ते पार करून आणि मागीर ताजी भायर येता महत्तत्व ಅದಕ್ಕೊಂದು कवर जालें तसले महाअंधकार प्लेस अंधकार म्हळ्यार ही काळोख म्हणा कांय दिसना ब्लॅक होलशी तुम्ही सायंटिस्ट म्हणता न्हू ते फुल्ल काळोख
कितली कळोक म्हळ्यार ते कृष्णाल गोड्याक दोळ दिसनाशी ते चार गोड एक गोड हे दिक्कारी एक गोड त्या दिक्कारी आणि एक दोड गोड कंच कंच दिक्कार वचून हंगेल रथ मुखार वचना तेदन कृष्ण कळता हा गोड्याक दिसताना म्हण सांगून कृष्ण तागे सुदर्शन चक्र सोडता हेद्राक सुदर्शन खंयची नमने उजवाड म्हळ्यार 1000 सूर्य असेल म्हणके उजवाड जाता सुदर्शन येईल फुडें आराम मेरी गोडे वर्ताच ते वताना कसं परे मेळत की तांकां कितली फास्टार वताच म्हळ्यार मनोवेगा मन वेगार वताच फास्ट ताक कॅल्क्युलेशन ना इतली स्पीड इतली पर हवर स्पीड म्हणून सांगून कसला म्हळ्यार मन वेग कंडापटी फास्ट आणि ते सुदर्शनाक गोत तस कृष्णा खंय वचका म्हण सांगून तशी त्या डायरेक्शनार फास्ट वरताच कडेरी वता वता त्या महाअंधकार महतत्वाचे लेयर क्रॉस झाले क्रॉस जावन थंय व्हडली ब्रह्मज्योतीचे एक लेयर आसा थंय कितली उजवाड म्हळ्यार खंडापटी उजवाड ते देवाले अध्यात्म प्रकाश ब्रह्मज्योती म्हण म्हणतात नव्हे ते सांख्य योग योगी पुरे देव म्हळ्यार लाईट उजवाडू म्हण सांगतले ब्रह्मन म्हणून योगी पुरे त्या लेवला बत्तात ब्रह्मज्योती देवाले अध्यात्म तगेल उजवाಡು ದೇವಾಂಗ असल्या तगेल उजवाड त्यान मने तगेले प्लॅनेटाचे उजवाड ते दकोन तन भितर अशे वैकुंठ धाम ताजे वयर अशे गोलोक धाम अयोध्या मथुरा ते तुमका गोलोका चार्टान पळयल्यार करेक्ट कळटा तश पुरास तशी इतली उजवाड पळयलेले पेट्टाक कळकादकून आयलेले न्हू अर्जुनाक कसली दिसन अशे दोळे काळोख येतकी त्या नमने उजवाड आमगेले भौतिक अंतू दिसनाशी इतन मने दोळे काळोख येवन दोळ दमके अर्जुन तशी हे विषय अर्जुनान कृष्ण आणि अर्जुन हांग गेल्लेले थंय त्या वैकुंठ धाम अध्यात्म लोकांक गेल्लेले विषय हरिवंश म्हण एक पुराण आसा तांतू समेत आयला तांतू अनेक कृष्ण एक सेंटेन्स म्हणता तो म्हणता तागेले मित्राक कृष्णा मित्राक म्हणता तू आता एक पळयल ना ब्रह्मज्योती त्या विस्तरण ते हावाची त्या ब्रह्मज्योती वय हावाची निरंतर प्रकाश ते वय हावाची आणि तांतू कोण वता श्रेष्ठ योग परिणिती जाल्लेला ते योग कशी करचे अष्टांग योग पुरा आम्ही पुढे पळयला कपिला देवान पुरे मस्त डिटेल जावन एक्सप्लेन केला कितली कष्ट आमकां सुलभ मार्ग दिला भक्ती योग म्हणून मस्त क्विकेस्ट इमिडिएट प्रोसेस ते श्रेष्ठ योगी पुरा आसा न्हय तन्नी मत्ताची सांख्य योगी आणि परम तपस्वी तांणी पुराय वचून पावची तस लोक ते मेगेल आत्मज्योती म्हणून लेख म्हण सांगून म्हणता कृष्ण कडेरी तांणी सीदा तान भितर वताची थंय फुल्ल वारे म्हळ्यार वारे खंडापटी वारे त्या वाऱ्याक थंय एक व्हडले समुद्र आशिल्ले खंडापटी पाळ येत आशिल्ले समुद्राचे खंडापटी पाळ जलसागर आशिल्ले व्हड ते जलसागर मदेन तू अर्जुनाने एक अरमने आशिल्ले चंद व्हड अरमने ते अरमने तेवय प्रकाशमान ते अद्भुत अरमने ತಂತು ಫುಲ್ ಶೈನಿಂಗ್ मणी मणींतू अलंकार केला ते अरमनेक 1000 चड कंब चंद एक व्हड अरमने कंब परे जावन भारी चंद दिसतासिले ते अरमने मदेन तू एक भयंकर एक व्हडले अनंत शेष तक्क 1000 हेड्यो त्या 1000 हेडे वैरी एक मणी ते मणी फुल्ल शायनिंग ते अनंत शेषाक दोळ असना ओडोड्ड दोळ ते शायनिंगाक फुल्ल ग्लो जातस ते पळयल्यार भंय करतस ते दिवडू केते जीप भायर घालता तो अनंत शेष जीप भायर घालतस तागेले जीप नीळ डार्क नीळ कलर भायर घालतस ते तो
कैलासा म्हणके दिसतास तिथले अशी वैर वैर अशी असेल तागेले हेड कळेरी आत्त हे हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे राम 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 हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे राम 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 हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे राम हरे कृष्णा हरे कृष्णा हाँ नेटवर्क हाँ इश्यू होतील हाँ वंडरफुल हा अनंतशेष भितर येतरे अनंतशेषाला हूड आणि हा तगಲ್ಲ ब्लू तैतायशी हा हा आत्ता मागिरी ते 54 55 56 हे श्लोक ಅಂತೂ देवाल वर्णनच हे भागवत कितली चंद म्हळारी साधारण प्रती एक अध्यायान तमका देवाला एक ना एक श्लोक ಅಂತೂ वर्णन म्हणता देव कितली चंद तो कशी दिसतसिलो कशी ते एक नमने चंद चंद वर्णन अस तशी ताका भागवताक शास्त्र चक्षु म्हण म्हणचे आम्ही देवाक पळोवच्याक देवस्थानाक वचका म्हणना शास्त्रा दुखून आम्ही देवा पळोवयता शास्त्रांत प्रति अंत वाजिताना इंद्रा कशी दिसलो आणि हक्क तशी दिसलो म्हण परत सांगताना आमक एक नमून इमॅजिनेशन येता दिसता तांतू करेक्ट त्यांनी ब्रह्मा अशी दिसलो तशी दिसलो पर म्हणताना त्यांनी डिस्क्रिप्शन सांगताची कोणा पुरा दिसना तांक पुरा कळची म्हणके ताकाची हे भागवताक शास्त्र चक्षु म्हणताची कशी मी भगवंताक हे वर्ड्स निमित्वे पळोवयता ताकाची ग्रंथ अवतार म्हण सांगची हा हंतू कितली चंद जावन भगवंताक वर्णन केला म्हळारी हांव बुक पळोवन वाचिता आमचे गेले ट्रान्सलेट करता करता अर्जुन तदना पळयत की कोणाक पळयता ते अनंत शेषार बेसिले कोणा पळयता सर्वव्याप्त सर्वशक्त जल्लेले परमदेवोत्तम पुरुष महाविष्णू ते अनंत शेषाले ಶೇಷಶಯ್ಯರಿ ಆರಾಮೇರಿ ಬೆಸ್ಲಾ ಯೂಶ್ವಲಿ ಆమె ನಿದ್ದಲ್ಲ ಪುಳಚೆ ಅಂತೂ ಬೆಸ್ಲಾ ಆರಾಮೇರಿ ತಗೆಲೆ ನೀಲ ವರ್ಣ ते देव कंची कलर के नील वर्ण दटच एक मोडा मेघ वर्ण नील मेघ श्याम नील मेघ वर्ण दट मोडाचे कलर डार्क ब्लू तगेले तो चंद एक पितांबर हळदुवे शायनिंग हळदुवे कलर पितांबर नेसिलो तगेल तोंड भारी मोहक जावनु तगेल डोळे कशे आसिल की विशाल जावनु आकर्षक जावन आसिले तक्का 8 नीळ बाहू आसिले 8 बाहू एकड सೈಡ್ ಚಾರಿ ನೀಳ ಮಳರಿ ತಗೆಲ್ ಹಾತು ದೇವಾಲ್ ಕೆಂಚ ಅವತಾರ ಅಂತ ತಾಣ ಇಲಾರ್ವೆ ತಗೆಲ್ ಹಾತು ತಗೆಲ್ ಪಯ್ಯ ಗಂಟಿ ತೆಂಪಾವುತ ದಿಗ ದಿಗ ಹಾತ್ ತಕ್ಕ तसले दिगाची 8 बाहू असिले कडे तगेल केसु गुंगूर गुंगूर दट गुंगूर गुंगूर केसु कडे तो किरीट घाल्लेलो कडे तगेले सेने कन्नाक जुंकी घाल्लेलो कर्ण कुंडल मकर शेप ते कसं ते हे क्रोकोडाईल शेप कडेरी मस्त कॉस्टलीचे रत्नगुच्छ ते तगेल कन्नांत पुरो आसिले रत्नगुच्छाचे कर्णकुंडल ताजे एक शायनिंग अंतू तो भारी चंद दिसतसिलो ऍक्च्युली म्हणतात ते आभरण पुरय ते देवाले चंदा निमित्त ते चंद दिसतसिले म्हण सांग कडे तगेल हळदेंतू श्रीवत्स लांಛನ श्रीवत्स लांಛन कशें असता म्हणल्यार ते देवा मात्र अशें श्री म्हणारी लक्ष्मी तन्मध्ये लक्ष्मी असता लक्ष्मीन निमगिलेल माग तुगेल हळदेंत बेसकाम ताकाची लक्ष्मीक एक ते जागो श्री आणि सुತ್ತೂ तगेल रौंड केस असता ते देवा मात्र अशें
श्रीवत्स लांछन असेल कौस्तुभ मणी त्या देवा मात्र कौस्तुभ मणी घालून घेऊन वनमाले म्हळ्यार रान्ना फुल्लाची पुरा माळ घालून घेऊन आसिलो आणि तागेले सुत्तू कोण पुरो आसिल की नंदा सुनंदा तांणी पुरे पर्सनल सर्वेंट पर्सनल सर्व करतले तांणी पुरो आसिल की आणि तागेले पुरो आयुध असता शंख चक्र गदा पद्म तांणी पुरे थंय व्यक्ती रुपार आसताची जाव कमळ कुळे तांणी पुरे शंख जाताची पद्म जाताची गदा जाता चक्र जाताची तितले बसून ते सुदर्शन चक्र पुरे जन व्यक्ती रूप जावन आसताची कडे ताका मस्त शक्ती पुरो आसत त्या शक्ती तांणी पुरे थंय व्यक्ती रूप जावन आसताची कोण पुरे तागेले चारी बायलें नांव सांगलो हांगा आमकां तशें श्रीदेवी भूदेवी नांव हांगा पळया पुष्टी श्री कीर्ती आणि अजा म्हळ्यार बायलो तागेले शक्ती रूप कडेरी विंगड योग शक्ती पुरो आसिल्लो मस्त पुरो शक्ती आसना पुरा शक्ती रूप तांगे देवाले सेव करता आसिले वैकुंठांतू अंतू ही आमगेले पुष्टी पोषक शक्ती आमगेले भक्तांक पुरा पोषण करची शक्ती असता सौंदर्य शक्ती जावन श्री असता कडेरी कीर्ती म्हणल्यार आमकां यशस दिवच्याक असता आणि अजाले हांतू सांग न्ही कसन म्हण सांगू न्हू कडेरी हान्नी पुरे कोण ब्रह्मा शिव त्रिमूर्ती इंद्र पुरा जन हे देवाले सेव करता आसिले हे पळोवन कोणाक पळयची आयलेंची कृष्ण आणि अर्जुन हे पळोवन कृष्ण ताका तोच पांयपण घेता कृष्ण आयला पळोवच्याक तो ते महाविष्णूक पांय पडटा तोच नव्हता तो ताका तो पांयपण घेता अर्जुनाक हे सीन पळोवन फुल्ल शॉक जाता अर्जुन भारी आश्चर्यचकित जावन तोवय नमस्कार घालता कडेरी तांणी दोग जाणे हात जोडसून एद्राक राबताची घडेरी देव ते महाविष्णू बैसून आसिलो हसता हसून गंभीर उतरारी उलयता हांव तुमकां स्क्रीन शेअर कर न्हू मागीर हाजी एक चित्र आसा ते हांव मागीर दाखयता लास्टाक आतां पक्कन स्क्रीन स्टक जाला रे म्हूण ताका मागीर दाखयता तशी हांतू विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर हांगेले कमेंट्री प्रकार हे देवाकच कसलाक नमस्कार घाल्ले म्हण सांगून अच्युत हांतू ते श्लोकांतू अच्युता म्हण बरयला म्हळ्यार तागेले स्थान आदकून तो केन्नाय लो जायना उणी जायना जाल्यारी आत्ता तो घेतिले एक स्वरूप कसं म्हळ्यार मानव रीतीचे लील दाखोवचे खातीर मानव शरीर घेतिल्ले निमित्त जिके जनांक कन्फ्यूज करच्याक तो कसं करता मानव शरीर दाखयले निमित्त तागेले स्वांश विस्तरण जावन असेल महाविष्णूक वय नमस्कार घालता म्हणून ठाकूर तांणी तांगेले कमेंट्रींत बरयला तशी मागीर अनेक कमेंट्रींत कसन आस म्हळ्यार अर्जुन आलेद्राक हांव आनी तो विंगड विंगड न्हय म्हूण सांगून निगूड जावन सांगचे खातीर अश केल्ले म्हूण सांगून विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर अनेक कडेन सांगताचे हांव कितले उत्कृष्ट म्हण सांगून हांव तुका दाखयता कसला म्हळ्यार हांव अशी सांगता सूक्ष्म जावन तुका मेगेले चेलू कितले मेगेले गुण कितले मेगेले शक्ती कितले म्हूण सांगून तुका कळका ताकाच हांव अशी निगूड जावन तुका मेगेले विस्तार दाखयता असो म्हूण सांगून तशी एक कमेंट्री सांगला कडेरी ते देव उलयता महाविष्णू महाविष्णू कसं म्हणता ब्राह्मण पुत्रांक तुम्ही सोदित आसत न्हय तो ब्राह्मण पुत्राक हांव आपोवन हाडला ते 10 चेडवय मेगे लागी आसाची हांव कसलो आपोवन हाडले म्हण म्हणल्यार धर्म रक्षणे खातीर तुम्ही नरनारायण ऋषी तुम्ही दोग जाण भुमीर अवतार घेतिल आस तुमकां पळोवका म्हूण म्हाका जोर आश जाल्ले ताकाच हांव टेस्ट करचे खातीर हांवच त्या ब्राह्मणा चेडवांक आपोवन हाडलेलो आस भुमीचेर आसिल पुरा दानवांक अनगत्य आसिल पुराय जनाक संहार कोण जातरी
तुम्ही समार करून वगवगे याची आणि कसं नाही कल्याण कार्य जनसामान्याक कल्याण जावचे म्हणके लील पुरा करून वग्गी याची म्हणून देव सांगता तशी कृष्ण आणि अर्जुन ओके म्हण म्हणच्याक ओम म्हण म्हणताची ओम ओम हा जायत जायत म्हणून ओम म्हण सांगताची कडेरी तांणी वापास महाविष्णूक नमस्कार घालताची आणि ते ब्राह्मण पुत्रांक ते 10 चेडवांक कशी वेल्लेले तशी आसिल्ले तांणी कंची प्रायारी कशी वेल्लेले तशी आसिल्लेची ते 10 चेडवांक वय घेवन तेंची देवालय रतारी तशीची वापास द्वारकेक येताची द्वारकेंतू ते ब्राह्मण ते 10 चेडवांक घेता तशी विष्णू धाम पळोवन अर्जुनाक संपूर्ण आश्चर्य जाल्लें आसिल्लें तशी तो लेखता असल पुरा आश्चर्यकर असल पुरे पळोवच्या जावचे केवल कृष्णाले अपार करुणे निमित्त मात्र ना जाल्यार असल पुरे पळोवचे मेळटसिल्वे ना म्हण सांगून ताका ते फील जाता तो निश्चय करता हे केवल एक देवालयाची अपार करुण हे म्हण सांगून आता आमक वय अशी भागवत पुराण कोंकणी बी दुखून आमगेले भाश जाल्यार आमची गेलेरी असल भागवत इतली सरळ जावन तुमकां आयकुच्या मेळलेले भागवत बुक मेळलेले हे व्हड भाग्य कृष्णाले एक व्हडली अनुग्रह हम्म तशी हे हक्क एक कमेंट्री कसं की ताणे महाविष्णून तांक पळोवका म्हण जाल्यार डायरेक्ट द्वारका येवन पळोवं येसिल नवे हांकां आतां यापक आसिल्वे म्हण म्हणटात नवे ताकाची कमेंट्री कसं की ताकाची श्रीला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर कसं म्हणटाच म्हळ्यार भगवंतू महाविष्णू सर्वव्यापी आणि ब्रह्मांडाचे सृष्टी करतो तागेले हातांत पूर ब्रह्मांड आस जाल्यार ताणे एक कसलाक केल्ले म्हण कृष्णाक ब्राह्मण आणि गो म्हण इष्ट नमो ब्रह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण येतात ब्राह्मण आणि गाय म्हण भारी इष्ट ब्राह्मणाले चेरडू कसं नाही पाप करना श्रेष्ठ ते चेरडाक आपण हाळारी ब्राह्मण अल्वैरी मोगू म्हणू कृष्णूच सोदून येता ते एक लील जाता म्हण सांगून एक कमेंट्री तकाची कृष्ण म्हणता ओ ब्राह्मण अल्वैर मग ते नमने मोग अस म्हण जाल्यार हांव एक्का चेरडा वेल्ली कुळ्ळे येवक आसिले दोन्ही चेरडा वेल्ली कुळ्ळे येवक आसिले धांची चेरडू ते राखची काम कसं आसिले कृष्ण म्हणतके नाही हांव कसलाक आयललो ऍक्च्युली ब्राह्मण अल्पशी म्हाका आनीकय भारी फेवरेट कोण गोतसवा मेगेले भक्त अर्जुन अग्नी प्रवेश करू बाय सरलेल नव्हे अर्जुनान मरचा नज अर्जुनान तशी अग्नी प्रवेश करू नज म्हण सांगून तागेले प्रतिज्ञे पळया ताणे प्रतिज्ञे घेताना कृष्णाल उडगासू करनी ते ब्राह्मण हे नमने कृष्णाक तू संकर्षणान राखनी वासुदेवान राखनी म्हण म्हणता इन्सल्ट करतास अर्जुनान ताका सपोर्ट दिले वय ताणे हेल्प करनी कृष्णाक उडगास करनी ताकाची कृष्ण दाखोवच्या बत्तासील पळय मेगेल अनुग्रह ना जाल्यार कांय जायना म्हण सांगून तो लेखलो शिवाक सांगला री पुरे जाता पशुपतास्त्र पुरा राखता ना कृष्णाल अनुग्रह जावका ताकाची हरिवंशांतू कृष्ण म्हणतके हांव ब्राह्मणाले पर जावन आसू वय जाल्यार ब्राह्मणाक राक्काची म्हण आसली जाल्यार एक्का चेरडू की दोन्ही चेरडू वेल्ली कुळ्ळे हांव येवक आसिले राखूक आसिले जाल्यार हांव धनची चेरडाक ते राखील कसला म्हळ्यार हांव आयले एक उद्देश अर्जुनाक राखू खातीर म्हणून सांगता तशी श्रीला श्रीधर स्वामी म्हणताची हे कुरुक्षेत्र युद्ध जावच पुरे पुढेची हे लील जल्ला असल एक लील दाखोवन आम कसं कळत म्हळ्यार भक्तांक राखूक देव कसं नाही करूक रेडी आसा खंय व्हरू रेडी आसा भक्तांक शौर्ययुत लीले हे पुरे हे लीले लीले जल जल सने जत्ता जत्ता असल पुरा नमने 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 लील करता करता तो एक नमने सामान्य मानवशी कोणेय बिनी ताक मानव म्हण लेखला रे
तो व्हडली मूर्ख अवजानंती मा मूढ म्हण सांगता भगवंत भगवद्गीतेंतू मूढ कोण पुरे हक्क हे कृष्णाक एक मानव सामान्य ना तो एक सामान्य एक कसने शूकर रूप तो सामान्य एक मत्स्य रूप म्हणून लेखताची कोण ते डुक्कर तो कसने जेळके तो सिंह तश पर लेखता भगवंताक तान्नी कप्पेद्दा मूर्ख म्हणू भगवंत सांगता पळोवच्याक मानव लिहिलेशी करता जाल्यार तो मानव न्ही अतिमानुष तो देव परमदेवोत्तम ऍक्च्युली तो महाविष्णू कोण म्हळ्यार देवाले कितले अवता पळया फस्ट कृष्ण तागेले एक्सपान्शन संकर्षण ते संकर्षणानकून चतुर्व्यूह येता VSPA वेस्पा म्हणून हुडकास वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्ध फस्ट कृष्ण संकर्षण त्या संकर्षणादकून चारी ते वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्धाचे संकर्षणादकून नारायण ते नारायणादकून वापास चतुर्व्यूह वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्ध ते संकर्षणादकून येवचे महाविष्णू आम इकडे ते दकून पळयला महाविष्णूले प्रति एक चर्माचे पोरादकून मस्त हे येता लोक येता त्या लोकांतचे गर्भोदकशाही विष्णू त्या गर्भोदकशाही विष्णूले भितरी लोकांतू ते प्लॅनेटांतू क्षीरोदकशाही विष्णू तागेल एक्सपान्शन भितरी तशी हे आता मी उलयलेले महाविष्णू हम्म तशी पुरे तत्व एकची जाल्यार पुरा जे ओरिजिन पुरा पशी होड म्हळ्यार कृष्ण कृष्णा दुखून हे पुराय कसन एक्सपान्शन स्टार्ट जावचे अशी कृष्ण मागीर चंद कोण आळवीक करता आणि इंद्र टाइम टायमार पावस दिवचे म्हणके कडेरी ब्राह्मणाक प्रजेक पुरे कसने बाद जायनातील म्हणके पुरे पळयता दुष्ट राज दुष्ट राक्षस पुरायल कुळ्ळे तांगेर संहार करता पुरे तांगेल सैन्य समेत संहार करून भूमीचे भार उणी करता तुमकां अनेक हांव एक काणी सांगता भगवंताक भक्त म्हळ्यार खंयची नमुने इष्ट म्हण सांगून हे बदल जाल्ले काणी हे ಭಾಗವತ್ ಕೆದನ 85 ವರ್ಷ ಸಾಧಾರಣ 450 वर्ष पुढे जल्लेले तसले तुम्ही संत जनाबाई म्हणून ऐकून अशा पूर्ण महाराष्ट्राची एकली सानी चेल्लेसिली जनाबाई जनाबाई मग मागीर ती संत जनाबाई म्हणून आपयताची तशी ती तिगेले काणी तुमकां मस्त जना गोत्त आशेश ना जाल्यार सांगता देवाक भक्त म्हळ्यार खंयची नमुने मोगू मागीर तुमका ते फोटो दाखयता ते चित्र वैकुंठाचे अर्जुनान आनी कृष्णान वच्चे तशी जनाबाई सान चेल्ली असताना एक 7-8 वर्ष असताना पंढरापुरा वत्ता तिगेले अन्नालोटू तिगेल गांव ते खंयकी लागीं आसले अन्नालोटू खंयचे दिवस वत्ता आ नम्मालोटू आषाढ एकादशी दिवस वत्ता आषाढ एकादशी पूड दकोन पूरा कಡೆ दकोन वारी म्हण सांगून व्हडले भक्त चमकून येवन दूर दूर दकोन विठ्ठल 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 म्हण सांगून भजन करतो तस्सल वारी पूरा मिळची त्या एकादशी दिवस खंडापटी रश ती येताना लेखून असता हांव हांग येवची मात्र हांग दकोन वापास मेगेल घरा वचना म्हण कसला म्हणा तिका सान असतान दकोन एक देवाल वैरी तेन म्हणे प्रीती जायत म्हणून ती कसं करता वारी पुरा तिगे लागगी दकोन क्रॉस जात असताना तिगेला नम्मा तिगेला अशी बॉट दवरून असताची हात सोवण मिस जावन त्या वारी मध्ये तू वत्ता पर्पजफुली हात सोवण ती मध्येन देवाल तांगेल मध्ये वचून देवाल नामस्मरण करताची मागिरी मस्त वेळ जातरी सान नवे भूक करता खंय वचका म्हणून गोतना देवा तूच म्हाका सर्वस्व तूच मिगेल आनो तूच मिगेल अम्मा म्हाका कोणेय नात कसं ना म्हाका तूच मगेले रक्षण करका चंद्रभागाच मिगेल बहिणी म्हण सांगून चंद्रभागाले तीरान बैसून रडत असता तदन तिका ते नामदेवाले आनो पळयता आणि म्हणता तू मेगेल घरा यो
तुका कस खाऊच्याक पिवच्याक रापच्याक पुरा व्यवस्थ करता म्हण. नामदेवाल घरा नामदेव तुम गोतस खंडापटी होड भक्त नामदेवान एक कीर्तन करचेस तदना विठ्ठलूची ते ನಂತಸಿಲ एक पंता ही जनाबाई त्या नामदेवाल घरा बत्ताना त्या दिवस एकादशी होड कीर्तन जातस खंडापटी जन ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करतसची हंग कीर्तन भारी चंद जातस तदना ते वैकुंठ अंतू तो पंढरीनाथ म्हणता रुक्मिणीक मक्कने हंग रब्बू जायना गो रब्बू जायना त्या नमुने लायक कीर्तन मक्कंग रब्बू जत्तन हा वत्ता त्या कीर्तन जाऊचकडे वचून नंचक चीच मक्कत जायना तडसून घेवच्या जायना पण किती लायकून आपयत सावन आलोचन कोण बैसना वच्चेची तदन रुक्मिणी रब्बयता पळे नामदेव दोळ दंपून कीर्तन करतसची पुरा जन मग्न जावन नृत्य करतसची तू मदेन तोचून नबलारी ते एकडे तेकडे आसिल्लें पूरा डिस्टर्ब जावन कीर्तन रबता तुगल निमित पुरा जन डिस्टर्ब जाता ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करची रबयताची पूरा जात वच्ची नाक्का तको तो हो वयन कीर्तन नपचा नज म्हणून हांव कसं शॉल घालून वत्ता म्हणून तो अशी हांव कॉर्नरान ते मुल्ल्यान ते रब्बून पळयता म्हणून तो तो म्हळ्यार विठ्ठलू साक्षात विठ्ठलाल मूर्ती येता पंढरापुरा दुखून नामदेवाल घरा भायर रब्बून निल्कता ताका सम करेक्ट नामदेव दिसतस तसिला अशी पळयता ताका त्या कीर्तन तडसू जायना अशी आसिल कडेन ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करता एकडे तकून तेकडे तकून एकडे ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करता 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 ताका ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करता करता कळीनी करता करता मदे वता पूरा जण ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करता आसिल कडेन थंय ते येवन पावता पुरा जन पळोवन शॉक जाता विठ्ठल आयला म्हण सांगून पुराय जन दिसना ಕೆಲವು ಜನಕ್ ಭಕ್ತಿ ಪರಾಕಾಷ್ಠೆ ಪಾವಿಲ್ತಸಲೆಂಕ नामदेवाक ಕೆಲವು ಜನಕ್ ಪುರೇ दिसता तदन ती जनाबाई एंट्री जावन आसता तिक्क पळोवन शॉक विठ्ठला विठ्ठला हांव आषाढ एकादशी रश्शांत म्हाका देवा पळोवच्या मेळ्ळी देव पळयल्यार हंग नंतस म्हणून तिक्क भारी खूश जाता ती तिगेले दोळभर पळयता शॉक जावन थंय राबून कितले ते विठ्ठल आसता तशी राबून पळयता कडेरी ते पुरे कीर्तन पुरे जाल्ले विठ्ठल चमकलो पुरे जातरी ती केदना एक वेट करचे नेक्स्ट कीर्तन केदना नेक्स्ट विठ्ठलान येवची केदना नेक्स्ट विठ्ठलान ಡ್ಯಾನ್ಸ್ करचे केदना केदनाय तिका एक ध्यान तशी कडे कडे नी नामदेवान प्रतीपंत कीर्तन म्हणताना देव नंतसिलो देव एत्तसिलो जाल्यार ते जनाबाई मात दिसचेसिले नामदेवाक कळतसिले जनाबाई मात दिसचेसिले ती म्हणतसिलो देव आयला देव नंतस भारी लायक कीर्तन म्हणून पुरे जने चेल्ली सांज चेल्ली चेरडू कस कसं उलयताची म्हणून कोणेय सिरियस जावन घेता नाशिल्ले जाल्यार ती म्हणतसिली आयला म्हण एक दिवसू तो रातभर भजन करता ते कितली लायक भजन म्हळ्यार विठ्ठलू घंटू गटले नंता तदना जनाबाई रडतस तदना नामदेवाला निमगीता कसं जल गो कसला रडतस नाही कीर्तन खंडापटी लायकस रडची कसा रोडची कसाला म्हणारे विठ्ठलू आमगेल विठोबा तवळ दकून नंता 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 पळे त्याक दर्शन दिवच्या काही रबुनू अशे आत्त पळे नंचून नंचून तागल पाय्या कितले दुखतस म्हण म्हाका जोर फील जातस म्हण म्हणता कडेरी ती लेखता यो विठ्ठल मेगेले आसिल म्हण जाल्यार हांव ताका तेल पुसून पाय्याक मसाज करतासिल म्हण तदन विठ्ठल कसं करता कूडले जनाबाईला येऊन बसता तागेल पितांबर धार जावन ताका किरीट घालून ते पुरा आभूषण घालून जनाबाईला येऊन बसता लेगची कसं एक मसाज करी म्हण सांगता थंय पुरा त्याला गेलं पुरा येता ती विठ्ठलाक मसाज करता आशभर मसाज करता कळेरी विठ्ठलू मूरुवरे म्हणता यो आत काकड आरती अस पुरई म्हाका जागोचे येताची हांव वत्ता म्हण सांगून धांवन वता तशी तांगेल दोग जाणाले मस्त लील आस कडेर एक दिवसू विठ्ठलाक मसाज करता असताना ती सांज येल्ली ती शास्त्राच पुरा ज्ञान ना कसं नाही गोत ना ती निमगीता देवा तू जेवलो बाय म्हणता वही जेवलो
कसं जेवलं? आजी उब्बटी डाळी उपकरी गशी शीत. हा बाई बाय काल कसं जेवलं? उब्बटी डाळी उपकरी गशी शीत. पयर कसं जेवलं? उब्बटी डाळी. अयो केदनाय तुम्ही एक जेवच वय एक जेवचे कसला म्हळ्यार तांगेर एक फिक्स मेनू असता केदनाय म्हाका तेंची जाल्यार तांणी मोगार करतात न्हय म्हाका म्हण सांगून ताका हांव मोग मात पळोवचे आयटमाचे पळय नांव पळोवन बसना म्हाका आवडना हा न्ही तुका विंगड विंगड व्हेरायटी आसल्यार कितली खूश जाता आसत जायना मॅ खावका म्हण दिसना दिसता कसं करचें म्हाका कोण दिनाच मू म्हण म्हणटा ना ही म्हणटा तू थोडे वेळ राखत म्हण जाल्यार हा म्हाका गोत असेल पळय कोण दिता आवडना मॅ राखत बाय वय बा राखता हांव पुरे हाडलेलें सांग पुरे सामान आसा ती तिगेल हात्तान देवाक राक्कोसून ते शियांतू ते नेलार बैसून पाप इट्टीक सोण आयला नेलार बैसून शियांतू गडगड गडगड तो देव राखता ही थोडे शीत दाळी आनी कसने चपाती थोडे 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 कसकी कसने गोज्जू पुरा कोन्न हाडता देव कशी खात म्हणा रे मिट्टी मान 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 वाव कसं लायक म्हणून मिट्टी मान न्हू गबा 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 खाता कसलं रे ह्या नमने गडबिडीर खाता अर्जंट ना आरामेर खा मध्यरात्री ह्यो 3:30 कात काकड आरती म्हण सांगून येताची मंगळ आरती येताची पुरे जन जायना म्हाका धांवका म्हण सांगून आंगार पुराय पाडोन पाडोन गुगुगी सम लेवन लेवन आयकोन पूर सोरोन तो म्हणता हांव आजी रात्री वेळ येता तू करत बाय वय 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 तो यो हांव राखून राबून आसता कळेरी तो येता वापास ती रांदप करता ताका वयता कಡೆ तिक्क ಜೋರು आश जाता हें देवाक हांव खावोक लावोका म्हण तिगेले हातान लावोका म्हण सांगून ताकाची तो नेक्स्ट डे अशी मस्त दिवस जाता आसले एक वाराला येता रुक्माई समेत अनेक सेड ताकड सेड अशी राबला ना ती रात्री म्हणटा न्ही देव मेगेलो खंयकी वता असं म्हण ती कळता ती येवन निमगीता ए विठ्ठला रात्री खंय वता म्हण म्हाका एकली सांचेल्ली भक्तस ती लायक लायक रांदप कोण दिता ते खावच्या वता हांव हो बाई बाय हांव येता म्हाका पळोवका कसं परे करती म्हण यो तू येवची नाका तिका तू कोण म्हणून गोत ना तू पळोवन ती फुल्ल कन्फ्युज जातली ती तू येवची नाका ना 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 म्हाका येवकाची म्हाका पळोवकाची हिची नाही नाही तू आयल्यार कडे री ते गीत लायक लायक रांदप करत म्हळ्यार री तू म्हाकाय जाय म्हणटा ते म्हाकाय दी ना ना तू ते जेवच्या ना कसला जेवच्या ना म्हळ्यार ती पाप सा न्ही तिका कितली करका कश करका म्हण पळय कळना तीन थोडे करचे ते एकल्यांक पय सम पावना ते थोडे करची ती जाल्यार हांव ती मोगार करत न्हय मोगार दित न्हय म्हण सांगून खावचें तूं दूर राबून निलकून मात पळयत जाल्यार देव येता म्हण ताका ती म्हण हा जायत हांव तशी करता पागलाला तापून आसता त्या दिवसू रुक्माई आनी विठ्ठल दोगे वटू बाय सरताची जनाबायल घरा जनाबाई लेखता इतले दिवस हांव भिवन बसील पुरो आज हांव मेगेल देवाक लावयता म्हण सांगून ती दाळी शीत पुरो कोर नासता अशी देव काल्लोन जेवता आसता ती कसकी आंबोडकी कसकी कोर नासता देवा हें पळयला हांवें टेस्ट पळय म्हूण अशी तोंडा घालता दादना चेडू पुरे अशी कसं नवे कशी अशी तोंडा घाल आ करता देवूय आ करता ती देवाल तोंडांत हात घालता तदना देवाक खुशी मस्त खुश जाता सान हात मोगार खवयतस म्हाका म्हण सांगून तो तोंड बंद करना आसता ती खुशेरी देवाले दोळे दाखोवन उद्दा तिगेले दोळे दाखोवन खुशेर उद्दा हांव देवाक खवयतस म्हण सांगून खुशेरी तिक्कय हात काडूंक विसरता अशी असताची तदन थंय दूर बैसून आशिल्ल्या लक्ष्मीक अब्बा असल एक भाग्य ते परमदेवोत्तमाक लावोचे मोगारी तसल भाग्य म्हाका समेत मेळ्ळी मो हें इतली सांचेल्ली कितले मोगारी भक्तिरी लावयतस हांवय असल एक सौभाग्य नातीली हांव हें चेल्लील सेव कोरका नाजाल्यार कसने हांव लक्ष्मी रुक्मिणी जावन कांय प्रयोजन ना पण ती लेखतस तिगेले दोळे दाखोवन उद्दा अशी एक भावोद्रेक जावन पुरा जन आसताची कडे कुडल्या कुडगास येता 3:30 जाल्ले धांवका वताची दोगे टाइम आसा ओबत वरे जाल्ले मुखार सुखार एक यानूच ताणें तुगेले
कंप्लीट करा हा लाईक. हा कडेरी अशी जनाबाईने आणि ಈಗ ವಿಠ್ಠಲಾಲ ನಮ್ನೆ ನಮ್ನೆ कसं नाही सेवा भक्तिभाव पळया भगवंत हॉड भगवान भक्त तांक दोग जण मध्ये कनेक्ट करचे भक्ती हा ते भक्तीचे माध्यम ते भक्ती कशी येता ताका अनेक भागवतम दकुन हा भागवतम असेल कडे ना भक्ती भक्ता भगवान हे चारी कनेक्ट जाता ताका एक साक्षात हे उदाहरण जनाबाईला ती मुखारसून एक दिवस कसं जाता तिगेले अंत्य कशी जाल्या पळय मस्त काणी ती गेल्या अंत्य जावचे पयस फुडें काण आसा ते बेजार जाताले जाल्यार ही देव तशीची तागेले प्लॅन लिला विंगड एक दिवस जनाबाई कसं करचे रात्री तिका ते आम्ही उडदा मुरतांत अशी अशी करतात ना ते कस की चक्की कसं म्हणतात ताका ते एक तांतू उडीद दांते पुरो घालून दांते दांते हा दांते दांतेंतू पिट्टी करचे पुडी पुराय मिशीन पुराना पॅकेटान पुरा पिट्टी मेळना हन्नी हातान चेशी करून उडदा पिट्टीकी गोवा पिट्टीकी पुरा करचे हीन कसं करचे रात्री ಗೋವು ಗಾಲ್ನು ಪಿಟ್ಟಿ ಖರ್ಚೆ ನಾಮದೇವಾಲೆ ಒಳ್ಳೆ ಭಜನಾ ಮಂಡಳಿ ಅಸ ತಂಗ್ ಪೂರೇ ಸನೆ ಪ್ರಸಾದ್ ಪುರ ಹಿನ್ ರೆಡಿ ಕರ್ಕ ಮೊಣ್ ಸಂಗುನು ಹಿನ್ ಪೂರಾ ಪಿಟ್ಟಿ ಕೊರುಕ ರಾತ್ರಿ ಫುಲ್ ದಾಂತೆ ಅಂತೂ ಹೆಂಗ್ ಖರ್ಚೆ ಗುಂಡೋಚೆ तदन तीन कसं करचे देवाल पुरा भजन नामदेवाल सिकील पुरा छन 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 भजन भावोद्रेक जावन सांगचे ते सांगताने विठ्ठला राब्बू जायना ताणे धाव धाव नेवचे ती टका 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 म्हणते दांते साऊंड येतस ही अगूर भजन म्हणतस विठ्ठल ताई बैसून ऐकतस 2 घंटे चालले 3 घंटे चालले ही म्हणतस विठ्ठल म्हणता तू ते दांतेर करता करता मोडक गो म्हाक ते सम ऐकना कसला म्हणे ते दांत्याचे ठका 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 साऊंड चड जाल्ले ती म्हणतो अय्यो हांव आज बी हे दांत्यांत गुंडन कर न्ही म्हणटला पिट्टी पाय नामदेवाले तागेले भजना मंडळी कशी हे करचे जायना हांव करचेची जावं कदरची काही गट्टी म्हणटा ते ऍडजस्ट कोन घे ताका हो म्हणता ना ना म्हाका कांय आयकना म्हणटा ती म्हणटा चिके फास्ट करया तू हे चिके हात दी फास्ट आमी गुंडोन म्हाका चिके वग्गी जाता हेल्प जाता फास्ट करया दादा ही वापास पद म्हणता म्हणता तो वय बघ देव वय हात धरता ते जाणते वय दोगय अशी अशी करून करताची पळया भगवंताक भक्त म्हळ्यार खंयची नमून इश्ट म्हणून भगवंताले भक्ताक देवानाची पिट्टी करचे तशी देव पिट्टी करताना तागेल हाताचे कंकण किणी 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 म्हणता हक्क हिगेल भजन ऐकना तो म्हणता यो हे हाता कंकण बरे कसं साऊंड करतस हागे हाता अंग पुरे हँगिंग परस नम ಗೆಜ್ಜೆचे टंग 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 पुढे म्हणतस यो मेगेल पुरे आभरणाची कितली साऊंड म्हण सांगून तो तागेल कंकण आणि कंची पुरे ते ಗೆಜ್ಜೆ ಗೆಜ್ಜೆ असता ते पुरा काढता किरीट कांड दवरता आणि आरामेरी दांते दाळसिताची तदना हो सकाळी 3:30 जाल्ले ढै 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 मारतसची वचका म्हण सांगून ಹುಡ್ಗ ತನ್ನಿ ಬೆಲ್ಲ ಮಾರ್ಲಿ ಹುಡ್ಗ ಸೇಲೆ ಸೀದಾ ದಾವಂತ ತಶೀಚಿ ಹಂಗ್ ಕಸ ಜಲ್ಲೆ ಹಾ ತದನ್ ದಾವಂತಾನ ಓ भायरी पुरे पुजारी भटमाम पुरा रब्बून असताची जन पुरे हांव अशी गेल्यार पुरे जन कळता हांव हांग येतस म्हण सांगून तू म्हाका तुगे शॉल दी गो हांव ते घालून मुचून दांपून अशी वत्ता ती तिगेले शॉल काण दिता तो अशी कोन दांकून वत्ता देवस्थाना भितर वचून तो देव पुळ्ळी पण रब्बील म्हणके रबता तदना ते देवाल बागिल ओपन केले पुडले नामदेव यूजुअली केदनाय रात्री शयनार्तीक देवा पळोवचे येवचे आसा कडेरी सकाळी मंगळ आरतीक येवचे आसा नामदेव पळयता काल रात्री शयनार्तीक हे शॉल घाल नेसिले रात्री न्हिदताना ताका शॉल घालची ना ते बाई हे शॉल नामदेवाल घरांतू राबची ना ही जनाबाई हे जनाबाईल शॉल हे कशी विठ्ठलाला आयले ते अशी कोण तागेले हातामध्ये अशी दोर नासतना हंग हातामध्ये येदुकून ते शॉल हेच बाय हे कशी तिगेला गेली ते शॉल म्हणून नामदेवाक शॉक जाता पुजारी पुरा म्हणटाची हागेल किरीट हाता कंकण नेकलेस पुरा ना खंय गेले म्हण ताका समजावन हे शॉल खंय किदक नवे आयला
तर को म्हणते जनाबाईल शॉल नामदेव म्हणता जनाबाईल शॉल तदन पूर जन वाईट लेक्ताची कोणी लेखनाची जनाबाई केदने म्हणतसिली विठ्ठल एत्ता म्हणून कोणी चांग लेखनाची ओ विठ्ठल ते गेल्ला पुरा जन लेखता जनाबाई अंगैला ಶಾಲ್ ಸೋಣ್ಗೆಲ್ಲ ಹಾಗೆಲ್ ಪೂರ ಬಂಗಾರ ಕಂಪುನು ವೆಲ್ಲ ಶಿದಾ ಜನ ಬಾಯಿಲ್ ಗರಾವತ್ತಾಚಿ ತಿಕ್ಕ ಅರೆಸ್ಟ್ ಕೊರುಕ पळेलारी जनाबाई कुडगस येतं हो वही नव्हे काल इದಂತೆ ಅಂತೂ हे करताना देवान पुरई तागेले कंकण पुरा निकोण ते दवरलेले थंय असं पळयाची हांव नाही ते ताळण्याने हांव ಒಟ್ಟು कोरनु पिट्टी केलेले कोणे नमगताचवे अश प्रे जाता ना बा ह्या ಸ್ವಲ್ಪ सात ದಿನ ನೂತ ಕಾಣಿ ಬಂದನುಕ यो म्हण सांगून ते भांगरे धरताची हिक्कय तांडून वरताची हिक्कत गळपा शिक्षे पुरे जन कळकनव देवाल कसने कंपलारी कितले होड शिक्षे मिळता कोणाकही धैर्य आणि कंपका म्हण सांगून तशी हिक्का गळपा शिक्षे कोणे निमगुच्या पुरा नामदेव उरलेन नामदेव सांगित असेल ना तिक देव दिसत असेल म्हणून ಅಕ್ಕ ನಾಮದೇವ ಗೊತ್ತಸ ಭಗವಂತ ಲೀಲೆ ಹಂಗ ಚಡ್ ಕಾಲ असलारी हे कलियुगांतू तिक चांगने तिक वग्गी वरका म्हणून भगवंतानं आलोचन केला हा कसने आडेवत नका म्हणून नामदेव उरलेना आत कसं झालंय एक गळपा शिक्ष घालूक पुरा सगळे गाव तुले राबलेंची गोपालपुरा म्हणून ते नामदेवाल गावा नाव गोपालपुरा ಅತ್ತೆ असते पंढरापुरा लगी ते गोपालपुरांतू एक रुक्का लगी पुरा रेडी केल्ले गल्लू दिवच्याक ते पुरे राज्य गिज्जा पुरा रेडी कोरनो तिक्का अशी घालूक रेडी केले ती लेखता ती बिष्टयता देवाक देवा तू लील करची बाई अशी पुरा सोण घेऊन मक्कल वैर आरोप कसं लागलचे एक नमने बिष्टयत म्हणाली तिक एक खुशी बाई जाता हांव देवाला वगी वचेत जाल्यार बाई तिक ती म्हणता पळे आज मिगेल घरा जावण येत तसिलो पाय विंगड कोणेय तुक मेळता भक्त तांगेल घरा वचून असल पुरा आरोप जावचे म्हणके भांगर पुरा दवर वचू नका म्हणून देवाक एक पंता तिगे लास्ट आशिसले विठ्ठला मेळचे विठ्ठलाक चिके बुद्धिवाद सांगून ती येता येवन गळपास घालू कशी राबोन आसताची आणि कसं एक वत्तुका तांडका म्हणचे भितरी ते गळपास गल्लेल राज्य ताजे अशी सुತ್ತಸಿಲೆ खांब पूरा माय जाता पळया जस्सल पुरे लील जत्ता बदची 450 ವರ್ಷ पुढे बद जाता जाल्यार ती लेखता आणि हांव वाचून कसं प्रेजर म्हाका देवनाशी जायना जल्ले निमिगे लील पुरो आणि हांव देवाल शाश्वत सेवक जावन हांव कसने देवालोटू सेव करका वत्ता म्हण सांगून ती तिगे ती जावन देहत्याग करता विठ्ठलाले लोका वचून गोलोका वचून पावन थंय शाश्वत सेव करता ते देह धारण केले ते तिगेल ते मूर्ती आजीक वय आस आणि तिगेल ते दांते ते विठ्ठला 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 म्हणून ते दांते दुखून वैब्रेशन येता आणि तिगेल ते रूम तिगेल सामान पुराय आजीक वय ते गोपालपुरा गेला रे पळवेत अशी भक्तांक लोटू ते नमने रेसिप्रोकेशन करता देव आमक कसं प्रॉब्लेम नंबीक ना अशिवाय तशिवाय काणी म्हणले काणी नाही बद हे पुरे बदची ते देव पळे अंग पळे आजी फर्स्ट पेजात चित्र पळया सुदामा सुदामाले पाय दुत्तस अहम भक्त पराधीनो म्हणता आतांक पळयला री हो देवाल भक्त की देव हागेल भक्त म्हणून कळना आम्ही देवाला सेव करते ते सोडू देव भक्ताला सेव करता अहम भक्त पराधीनो भक्ताले अधीनाम भक्ताले दास आम म्हणता ते देवाक अजिता तो कोणीय विंजवचं जायना जाल्यार ओनली भक्ती भक्ती दुखून मात्र आम्ही देवाक पावयत कश करेत ते भक्ती खंयी असो कशेने असो कशी असोची ಕೆಲವು ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ರೂಲ್ಸ್ ಅಸ ಭಾಗವತಂ ಅಸ भागवतन देवाल पुरे नाम रूप गुण लीले कशी दिसता तगेल नाम कशी ग्रेट तगेल रूप कशी आज आम्ही पळयले तगेल लील पळयले तगेल गुण पळयले तो कशी करुणामयी भक्ताल कतीर म्हणून सांगून तगेल नाम पळयले फर्स्ट हरिनाम संकीर्तन केले अशी कीर्तन म्हळ्यार खाली हरे कृष्ण मंत्र म्हणचे ते मात्र नाही संकीर्तन श्रवण कीर्तन एकक नवविध भक्तीचे एकक आचार्य सची कीर्तन आचार्य शुकदेव गोस्वामी त्यांनी कंच कीर्तन केलेलं आहे भागवत सांगितलं
भागवतांतू आम्ही करचे नाम कीर्तनच रूप कीर्तन गुण कीर्तन आणि लीला कीर्तन अशी पुरा कीर्तन आहे भागवतान भोर भोर नस रसामृतत आहे भागवत रसमालया असल एक भागवत केदनाय तुम्ही त्याचे स्वाद घेयाची असले ऑपॉर्च्युनिटी मिस कोर नकाची असले केदनाय भागवत कोणाले गी ना म्हणजल्यारी घेयाची घेऊन वाजयाची हक्का विंगड विंगड रीजन दिवनु तुमगे वापास वापास पुनरपि जनನ मरण येवचे चक्रांतू बुड्डू नकाची म्हणून सांगता आईचे सेशन विराम दिव्या कोणाके कसने डाऊट असला रे निम्गी आची ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय श्रीला प्रभु